Welcome back to Ingwa News. The Devki Krishna Varkari Paivari to Pandharpur began this morning with ex-minister Deepak Dhavlikar performing the coconut breaking ritual and seeking blessings of Shri Devki Krishna and Vithoba. The first halt is at Dodamar. The devotees will walk 352 km over 15 days before taking darshan of Vithoba and returning to Chikhalkala. Hare Vithala, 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 Jaya Hare Vithala. गेली 16 वर्सां देवकी कृष्ण वारकरी मंडळ माशेल हांगच्यान ही वारी गेल्या 16 वर्सां चालू आसा आनी हांव आसतना ती सुरू जाल्ली आनी आमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान पंचायतीचे सुद्दां ती फुडें वताली आनी ती फुडें वचत आसा. म्हाका दिसता ह्या वारीच्या निमित्तान ह्या वाठारांत एक मोठो उत्साह निर्माण जाता आनी जे पांयाची वारी करता 20-22 दीस तांकां एक खंयची तरी दैवी शक्ती तांच्या आंगात आसता म्हणून ती इतली मोठी वारी करू शकता आणि देवकी कृष्णाचे आणि विठोबाचे तांकां सदांच आशिर्वाद आसता आणि त्या खातीर ही वारी सदांच फुडें वता. हांव ह्या वारीच्या सगळ्या वारकऱ्यांक तांच्या कुटुंबाक शुभेच्छा दिता. म्हजें सहकार्य ह्या वारीक गेले 16 वर्सां आसा आनी फुडें आसतलें आणि त्या खातीर ज्यो आनी फुडें आनीकूय वारी तयार जाल्या तांकांय बी शुभेच्छा दिता. सगळ्यांनी एकजुटीत एक रावन त्या विठ्ठलाची सेवा आपल्या मनपासून करची अशी इच्छा व्यक्त करता. वारकरी मंडळ माशेल हांव अध्यक्ष आसा आनी ही वारी 16 वर्सां जाली आमी हांगासरल्यान स्टार्ट केली आनी तेन्ना आमी पयलीच खेप 21 जाण गेल्ले. आतां आमचे 30 लोक आसा आनी ही वारी अशीच आमी कित्या खातीर केली ह्या लोकांक विठोबाचें दर्शन मेळचें म्हणून आमी ही वारी केली. गेल्या फावट आमी हांगासर आमी घरा कडल्यान हे घेतलेली बस घेवन हांगासरल्या जाणट्यांक सगळ्यांक व्हरून थंय विठोबाचें दर्शन दिल्लें आसा. फुडें आमी तशेंच करतले अशें सांगलो. वारकरी तांकां प्रयत्न करता पंढरपूर वचपाक. पंढरपूरची वारी आषाढी वारी आणि कार्तिकी वारी महाराष्ट्रांतल्यान जायत्यो वारी पंढरपुराक वता पण ताच्या बरोबर गोंयच्यो कितल्योश्योच वारी पंढरपुराक वता. सादारण 300 ते 400 किलोमीटर गोंयचे डिस्टन्स आणि हे सगळे वारकरी हे डिस्टन्स 300 ते 400 किलोमीटर पाणी चलत वता. अशें म्हणून वता की पंढरपूरची वारी केवळ एकदा तरी हाच्या फाटल्यान कारण म्हळ्यार कांय संतांनी सांगितलें आसा की जेन्ना तूं वारीक वता तेन्ना जो मोह आसता तो कडेक दवरात आणि विठ्ठल भक्ती लीन जावन या विठ्ठलाची वारी करा. या वारीन विठ्ठल अशें म्हणत की हे वारकऱ्या बरोबर जे विठ्ठल
आमचे माऊली आसा ते तांच्या बरोबर वास करतात, तांच्या बरोबर सातत्यान ते वारकऱ्यां बरोबर आसतात। तर अशा प्रकारची भाशणांतल्यानय आज देवकी वारी आज पंढरपुरात वचपाक भायर सरली। संजय नार्वेकर हाच्या नेतृत्वात साधारण 33 लोकांचे एक ग्रूप वारकरी आज फार्मानस मार्गे रोडा मार्गे ते आज पंढरपुरात प्रयाण केला। तर ही जी वारी आसा तांची 16 वर्सां जाली ती सातत्यान करीत आसा आनी सातत्यान तांच्या बरोबर लोकूय वता, कारण ही वारी तितली सहज सोंपी न्ही, कंटिन्युअस चलप ताका तातूंत पावस वारो हे सगळे फेस करीत आमकां वचचें पडटा। त्याच बरोबर न्हिजपाची करपाची जी सोय आसा ती आमकां हालींच्या हालीं मेळना, खंय मेळटा थंय तांकां न्हिजप करप जेवण हें सगळें करचें पडटा। आनी हें सगळें करता आसतना तांकां मातसो त्रास जाता, तांकां त्रास दिवना, कारण ते विठ्ठल भक्ती लीन जाल्ले आसा। विठ्ठलाचो गजर करीत विठ्ठल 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 करीत ते आज भायर सरिल्ले आसा आनी सादारण ते 15 ते 13 दिसांनी पंढरपुरात पाविल्ले आसा। ताजे मध्ये प्रत्येक कडेन आसा आनी कांय कडेन तांकां कांय लोक जे आसा विठ्ठल भक्ताचे आसा तांकां कांय जेवण दिता, तर हे स्वता हे आमी जेवता, पण ताका म्हाका तरी चड बरो संबंध दवरून त्या भायली दिसाक किमान 15 ते 20 किलोमीटर चलत असतात आणि हे डिस्टन्स आषाढी एकादशी पयली 2 दीस ते पंढरपुरात पावतात, सगळे जण विठ्ठलाचे दर्शन घेतात आणि एकादशी दिसा सांजचे ते मागीर हांगा दुसरे दिसा माशेलांचो चिखल कालो जाता, तातूंत सहभागी जावपाक येतात।